Like, subscribe and get notified. On the 13th anniversary, villagers of Aldona held a prayer service for 6 members of the village who died as a bus plunged into the Mapsa river at Kalvim, killing all 6. The driver and cleaner managed to escape. 4 schoolgirls and 2 adults from Kalvim died on 18th February 2012, when the driver attempted to take a turn at the jetty, lost control and drove the bus straight into the river. After a 10-year trial, he was acquitted for lack of evidence. आज आमी हांगसर हे कालव्याच्या खुर्साक फेऱ्या हाली थंयसर लागायन केल्या कितें भाशेन आमची ल्हान भुरगीं खूब वर्सां जालीं ती आतां बुडून मेल्लीं पळय ती बसीन सावन तांकां रोसेल्या बापाक मागून तांचे आत्म्यान सुर्गीचे सूख सासणाचे संस्कार मागल्या तांचे पासून रोजार करपाक हांगसर खूब लोक आयिल्लो कालवेचो कारोणचो म्हणजे सगळ्या आलदूनचो लोक आयिल्लो हांगसर एक लादेन केलें तांचे पासून आनी वर्साच्या वर्सा ही लादेन हांगसर चालू आसता मारिया फुडें सरून करता आनी हांगा तांचे पासून मागला आनी गोंयच्या सरकारा पासून आनी हांगसर सगळे हाजीर आसलेले जोण एकल्याच्या पासून इंतेसा पासून पाद्री मादीन पासून मागला ही भरपूर दुखाची खबर आसली इन दॅट इयर आनी आयज 13 वर्सां जाता बोत्तात आनी ह्या भुरग्यांचे आत्मे म्हाका दिसता ऑलरेडी स्वर्गार पावलेले आहा आनी आयज तांची घरची दुकान ते एक्सप्रेशन सांगूंक जायना ती कितली दुकान आसतली आयज तांची ल्हान ल्हान भुरगीं इतलीं व्हडलीं जावपाची आनी आयज म्हाका दिसता कॉलेजीक आसपाची पूण हो पळय जागो आहा इट इज व्हेरी व्हेरी सेंटिमेंटल आनी आयज आमचे आंटी मारियन ती सदांच कोत्ता हें मागणें आनी रोजार आनी हेंच कॅरी ऑन जावचें आनी एक हांव प्रॉमीस करूंक सोदतां हो पळय खुरीस आहा हांगा हांव बांदून दितलो हें एज अ चॅपल तर कित्याक हो उगडास उरतलो आनी सगळीं कोण मेल्या तांची ते थंयसर जाला आमच्या ब्रिजाचेर पूण हांगाय तांचे फोटो येतले. It is one of our girl also from here who died among them, and we are come here gathered today here to just say a rosary for them, and somebody has offered them also prayers here, and I thank them very much for remembering them, and they have called us also. Thanks for them, and I want to ask everyone to pray for them. That's it we can do for them now and nothing else, and please they may also help us in their prayers for us. नानू यो न्ही खेळ म्हज्या वांगडा येतो बाय नानो धाकटे भुरग्यां टीबी जावपाची चड रिस्क आसता आनी ताका भुरग्यांगे टीबी म्हणटात कित्याक बेश्टो दुबावान जियेता टीबी टेस्ट कोन्न गे न्हू. अरे पूण खंय नानू आयज गोंयच्या सगल्या हेल्थ सेंटरांनी टीबी टेस्ट आहाय आनी तेवूय बीन फ्री. खरें होय जागृत जावया गोंय टीबी मुक्त करया. बाय बांगडे घे गो सा ताजे आहाय बरी उड्डामेती कोर. रोजालीन उड्डमेती सोड इतले दीस जाले तुका खोकली कित्याक येता तें पयलीं सोद. 2 सुमनां तर जाल्या थांबतली ती आज नाल्या फाल्यां. यमक बरें जुळां पूण तुजी खोकली बेश्टी काय टीबीची हें तुका कळ्ळां. योग्य वेळार निदान जाल्यार तुम्ही स्वताक आणि तुमच्या वांगड्याक टीबीच्या संसर्गापासून वाचवूंक शकतात. आतांच लागींच्या आरोग्य केंद्रार वचून तपासणी करून घेयात. जागरूक जावया गोंय टीबी मुक्त करया.